मार्च म्हयन्याच्या सुरवेक कार्निवल जावपाचो आसा, पूण ह्या कार्निवलात फोंडा वाठाराचे नाव नाशिल्ल्यान फोंडेकारांनी खंतुकतायली। भौशीक योगदान आनी स्पॉन्सरशीप वरवीं फोंड्या 4 मार्चाक कार्निवल परेड घडोवन हाडपाचे समितीन थारायला। 8 दीस पयलीं आमी एक मिटींग घेतली, जाल्यार फोंडेकार म्हळें फोंड्यान कार्निवल जायना, ताका लागून आमी एक हेजे मार्फत आमी एक मिटींग घेतली आनी हे मिटिंगेक आमचे जाय जाणां आनीकूय भाव आसलेले ते आयज ना हिंगा आमच्या मदें, पूण तेणी सांगलें तुमी हो कार्निवल करपाकूच जावो। आयज तुमी जाणा आसतले पेपरार एक 10 दीस ते 15 दीस दिलां की कार्निवल खंय फक्त 6 कडेन डिक्लेअर केला गव्हर्मेंटान, पर्वरी, पणजे, मडगांव, वास्को, म्हापसा, मोरजी, आनी फोंडेचें थिंगा नांव ना। ज्या गव्हर्मेंटान ह्या कार्निवल डिक्लेअर केला म्हणजे स्पॉन्सर्ड केला गव्हर्मेंटा तर्फे तो फोंड्यान ना। म्हणटकीर हो मुद्दो घेवन आमी हे सगळे बाब रवी नायक आमचो आमदार आनीक एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेजे वयलेक आमी गेले, सगळे गेले आनीक ताका आमी एप्रोच जाले आनी ताका सांगलें आमकां फोंड्याक कित्याक कार्निवल ना। तो म्हणलो आतां तुमी रोहन खंवटेपल्लीक पणजे यो, आनीक आमी म्हणलें रोहन खंवटेपल्लीक आमी पोरूं गेले, पोरूंय आमकां जेवना। लास्ट 3 इयर्स आमकां कार्निवल ना फोंड्यान, गव्हर्मेंट ग्रांट्स मेळना आमकां। तेन्ना पात्रांवान आमकां कितें सांगलें रवी बाबान की तुमी थिंगा रोहन खंवटेक मेळा, आपूण तुमकां तेंचे कडेन इंट्रोड्यूस करता आनी तुमकां ग्रांट्स दिवपा लायता। हांवें त्या वेळार म्हणलें पोरूं आमी सगळे जमलेले अशेंच आनी 15 दीस तुज्या फाटल्यान रावले रोहन खंवटे कडल्यान, पयशे दिता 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 म्हणून आमकां कांयच दिवना, पोरूय दिवना आनी कार्निवलूय जावना। म्हणटकीर ह्या वर्साक आमी कितें डिसायड केलें, पयशे दिवं गव्हर्मेंट ना दिवं, आमी सगळे फोंडेचे लोक आनी हेजें नांव कितें फोंडा पिपल्स कार्निवल कमिटी हें आमी नांव दवरलें हेका। आनी हेजे माध्यमांतल्यान आमी रिसीट बुकूय प्रिंट करताले आनी लोकांचे मदें वयताले, आमकां कोण कितें पयशे दिता त्या पयशांनी आमी फोंड्यान हो कार्निवल 100% करतले। आनी ऑलरेडी आमी लोकांक फोनाचेर सांगलेलें आसा की कार्निवलाक आमकां इतलो खर्च आसा, एक 3 लाख 4 लाख असो म्हणून बारीक प्रमाणान करीत जाल्यार लोकांनी सांगलें हे पयशे आमी तुमकां दितले, तुमी तुमचें काम चालू करा। तेन्ना आमी ही मिटींग घेतली आनी हे कमिटीचो अध्यक्ष म्हणजे चेअरमॅन म्हाका तेणी नेमला अगुस्तीन फेर्नांडीस, एक भाशेन जनरल सेक्रेटरी म्हणून बाय मिसेस रिवा पिरीस म्हणून केला, आनीक ट्रेजरर म्हणून डॉला रॉय फेर्नांडीस ते आयज आमचे मदें ना कित्याक ताका अर्जंट काम पडलें। किंग मोमो फ्लोट परेड ही जातली 4 तारखेर मार्चाची। तिस्कार स्टार्ट जातलो फ्लोट हो 4:30 आनी आमच्या बस स्टँडार हो सोंपतलो 4 मार्च 4 मार्च 2024। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।